फोंड्याच्या कोडार गावात कल्टिवेशन चालू आसा। टेनंट लँड आसा, लोक शेतां उपतात, कल्टिवेबल डोंगर आसात। थंय IIT खातीर फोर्सान 14 लाख प्लस स्क्वेअर मीटर जमनीत IIT घालपाक सोदतात, पूण थळाव्यांनी ताका खर विरोध केला। फोंडे तालुक्यांतलो कोडार गांव हो कल्टिवेबल आणि सैमान गिरेस्त आसा। कितलेशेच लोक शेतां उपतात। IIT खातीर जमीन ताब्यात घेवपाची प्रक्रिया चल्ल्या अशें सरकार गॅझेट सांगता आशिल्ल्यान लोकांनी विरोध चलयला। नियोजीत 14 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन ताब्यात घेतली जाल्यार गांव काबार जातलो अशें तांचें म्हणणें। जशें नोटिफिकेशन येयलां हितून गॅझेटीचेर की 14 लाख आनी वयर कितें तरी जे स्क्वेअर मीटर जमीन आसा आनी ती म्हणल्यार तेणी 4 शब्द वापरल्या, एक अनकल्टिवेटेड, अनयूज, रॉकी आनी बॅक। अशी जमीन 14 लाख नाच थंय आसा चडांत चड 2 लाख स्क्वेअर मीटर। म्हणजे थंय IIT येवपाक शकना। जर येयलीच समजा वर्सान जाल्यार ते बाकीची जमीन जी आसा ते घेत रावतले, कारण IITक मिनिमम जमीन जाय ती 12 लाख स्क्वेअर मीटर मिनिमम। तेच्या वयर मागीर ते जाय तितली घेवंक शकता। आनी मॅक्झिमम हांवें पळयलां की IIT खरगपुरा कडेन 84 लॅक्स आसा। म्हणजे तांकां इतलें घुसपाक जर दिलें हळू ते सगळे घेत रावतले, ते घेत रावतले। आनी तुमी जाणा की टॅलंटेड लँड सुद्दां ते घेवंक शकता। दुसरें आसा ते मुद्दो असो आसा की थंय कल्टिवेशन आसा। आमचे बरेचशे सादारण 46 लोक आसा पळय तांकां 95 ऑर्डर दिल्ली मामलेदारान ते टॅलंट आसा म्हणून। मागीर ते ऑफकोर्स फुडें फुडें कोर्ट गेले ते अपर कोर्टान ते सोडून दिली, पूण थंय अजुनूय कल्टिवेशन चालू आसा। आनी त्या शिवाय 38 लोक आसा जे आसा ते ऑलरेडी टॅलंट म्हणून क्लियर जाता। आतां ही जी जागा आसा ही व्हॅलीज आनी डोंगर अशें आसा, माउंटेन्स आनी व्हॅलीज। आतां कल्टिवेबल आनी थंय कितें आसा एकदां IIT येत जाल्यार ते डोंगर बिंगर कापून ते व्हॅलीज बी सगळें नश्ट करतले आनी सगळें टोटल एनवायरॉन्मेंट जो आसा तो नश्ट जातलो। मागीर ह्या हेका IIT म्हणटा ते एक ह्यूज एस्टाब्लिशमेंट आसा। ते म्हणजे सादारण आमी पळयल्या प्रमाण थंय एक 20 ते 30 हजार लोक येतले, म्हणजे स्टाफ म्हण आनी कितें म्हण अशे सगळे लोक स्टाफ क्वॉर्टर्स येतले। थंय मागीर थोडे हॉस्टेलां येतली, अशें खूब मोठें एस्टाब्लिशमेंट आहे। आमकां दिसता एक कॉलेज येता म्हणून, हें कॉलेज न्ही, तेंचे जवळ जवळ 30 डिपार्टमेंट आसता। इतले व्हडले डिपार्टमेंट, इतले व्हडले एस्टाब्लिशमेंट, ज्या जाग्यार कोर्टाचे एरिया जी आसा, कोर्टाची लोकसंख्या जी आसा ती 1,500 आसा, थंय आमचे 30,000 लोक कशे एकोमोडेट जातले हो एक प्रश्न आसा। म्हणजे आमकां सगळें ते चिंतून उडयतले ऑलमोस्ट। मागीर आमचे आतां वायल्ड लायफ आसा, वायल्ड लायफ ती वायल्ड लायफ थंय तेंचो तो जागो एक्चुअली ते पंचायतीन बोर्ड सुद्दां लायला, गोव्या पासून सावध राहा म्हणून ते बोर्ड लायला। आनी ते दुकोर गोव्या थंय भोंवत आसता। ते जर थंय जमीन जर घेतली IIT जाल्यार फूल थंय वॉल जातली, मोठी वॉल काडटले ते, आनी थंय भितर कोणाक अलाव जावचें ना। ते सगळीं जनावरां हांगा येतली आनी सगळीं हांगा नाचणूच करतली, मनशाचेर हल्लो करतली आनी अशें कितें जातलें। त्या नंतर ओपा वॉटर वर्क्स आसा, ओपा वॉटर वर्क्स म्हणजे सकयल आसा। ती न्हंय जी आसा बारीक ती सगळे पॉल्युटेड जे पॉल्युशन आसलें सगळें ते पावसान न्हंयक मेळटलें। हजारांनी टन्स सिमेंट लागतलें, केमिकल्स लागतले, मागीर हें जाल्यार सुद्दां तितल्यो लॅबॉरेटरी आसतल्यो, अशें पॉल्युटंट सगळे वयतले आनी न्हंयत वयतले आनी ते मागीर निमाणें तें उदक आमकां फोंड्या पणजेकाराक आमकां सगळें हें करचें पडटलें। त्या शिवाय उदकाची शॉर्टेज जातली ती बी वेगळी। हजारो लिटर्स, कितलेशेच लिटर, म्हणजे आमचे जी पॉप्युलेशन तेजे 20 पटीन उदक चड जाय पडटलें, इतलें उदक खंयच्यान हाडपाचें। तेजे नंतर हांगासर सद्या क्वॉर्टराचे रोड जे आसा ते खूब नॅरो आसा, अशीर आसा रस्ते। आतां तेजे IITचे इतले लोक येयले, इतले एस्टाब्लिशमेंट जालें जाल्यार हे 4 लेन करतले। 4 लेन करतकूच बरीचशीं घरां जी आसा ती डिमॉलिश करची पडटली। त्यानंतर आतां हांगासर कितें काम सुरू जालें की 1000-2000 मायग्रंट लेबर येतले। ते लेबर हांगासर खंय भाड्याक रावतले आनी हांगासर कितें कितें करतले आनी ते न्यूसन्स तयार करतले। तशें हें सगळें हेजे खातीर आमी हे IIT आमकां नाका अशें आमी ठरयलां। तर त्या शिवाय आनी एक मुद्दो म्हणजे ड्रग्स। असल्या जाग्यार तुमी जाणा आतां बीच पिलांनी ड्रग्स घेवन कितलेशेच भुरगे मरतात, तर व्यसनाधीन जातले आनी आमचे भुरगे भितूर पडटले, व्यसन सापडटले ड्रग्सान। म्हणजे थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे IIT जर हांगा एक ल्हानशा गांवांत जाल्यार हो गांव उद्ध्वस्त जातलो।